Muchos brindan baunu. Poi le waspan to odikari aslolo to ekdom turtur talo. Kidak yen kite ngollengai munon. Ankam bonkunit galle bui kam zali ते बाहेर वेळच्या असताना ते तिजोरीत असलेले पण सगळे गेले म्हणून तो भियेनलो. पण पावलून आणि सिलासन ताका सांगा भिवू नकात म्हणून आम्ही हांगसरूच हा. मागीर तो म्हणूंक लागलो हे कोण तरी वेगळेच मनीस आनी कितें म्हणून करूंक जाय. जेजूचेर परवास दवर, ताचेर विश्वास दवर आनी तुका सगळें बरेपण फाव जातलें. ताणें बावतीस घेतलो तो आणि त्याचा सगळं गरबो आणि त्याला सुटका तारण मेळले. इतले सोपे देवान केलेले असा. पण आमकां तितलेच न्हय, देवाचो आत्म आमच्या सवें येऊन जेजूचो आमच्या भितर असा. बावतिस्मा वरवीं तो आमकां शिकयता कितें म्हणूंक कितें करूंक पळय तें. आणि हाका लागून आमी भितरल्यान आमच्या चिंतनांतली भावनांतली स्वतंत्र असूंक जाय, नाजाल्यार आमी तांचे गुलाम जाता. हे जेजूचे दोल्ले की ना संस्कारांतल्यान ताच्या नांवांतल्यान भितरल्यान आमी स्वतंत्र जावंक लागता. आनी मागीर आमचे मदें कसली चिंतना आसात ती आमकां दिसती पडूंक लागता. आतां पातोक म्हणजे कितें? आमी ताका एकवटोन रावना आमचे वस्तूंगी जियेता. पातका विशीं तो तुमकां कळीत करतलो. पातो खिचर कोत्ता आमी देवा बरोबर आसा की आमचे बरोबर आसा हे पवित्र आत्मा कळीत करतलो. कित्याक पवित्र आत्मा आमकां ही देणी दितलो. दुसरें म्हणजे प्रमाणीकपणा पासून. प्रमाणीक म्हणजे कितें? आमी देवा सवे प्रमाणीक जाता जेजू सवे. तर आमचे वस्तूंगी आमी तर पवित्र जावंक सोदता जाल्यार ते आपलेपणाचेच पवित्रपण जातले. आनी दुसऱ्यांक आमी नीत कोत्तेले हांव आनी ताका फोर्मोण मारतले तांचे ही सारके ना म्हणटले तो सारको ना हांवच सारको हा. पूण जेजू विशीं आसले की ना आमी सगळीं जाणां भागीदारां. सो भागिलेपणान आमचें जिवीत आमी जियेता. आनी हाका लागून पाप फ्रांसीस पाप फ्रांसिस्कान आमकां सांगलां ह्या परिशुदीक वाटेन सहब भागिलेपणान आनी एकसारान आमचे मिसांव म्हणजे जेजूचो वावर आमी फुडें व्हरोंक जाय. तर ताका लागून आमी दुसऱ्यांचेर फोर्मोण मानना पूण दुसऱ्यांक आमी समजून घेता तांचे पासत आमी वावुरता. हे आमचे वस्तूंनी करूंक जायना. पवित्र आत्मा आमकां घोटाय दितलो जेजू सगळें रावन ते भाशेन दुसऱ्यांक बरेपण दाखोवचे. आनी तिसरें म्हणजे आमचे वस्तूंगी आमी दुसऱ्यांचेर फोर्मोण मानना पूण आमी ताका समजून घेता नीती विशयी. तर म्हज्या भयणीन भावनो आमी कोणाय बरोबर आसल्यान तर ते गेले जाल्यार आमकां दूख दिसता. आतां आमचो एशबन हांगसर आसलेलो हांगसर वावतालो तो मेल्या उपरांत सगळ्या जाणांक दूख भोगले. हे भाशेन कोणूय आमचे बरोबर आसा खूब वर्सां आमी दोन तीन वर्सां पर्यंत आमी बरे भाशेन जियेले जाल्यार तांची बदली जाली जाल्यार ताका भायर वचचें पडटा जाल्यार आमकां दूख लागता. पूण वचोंक जाय. वचना जाल्यार तांचे आनी आमचें बरेपण जावचें ना. तर ताचेर आमी ध्यान मन लावंक जाय. आमी चड हाचेरूच लायता की तो तें गेलो तें गेले म्हणून आनी हाका लागून आमी निराश जाता. ते भाशेन जावंक फोना. कित्याक गेले जाल्यार जेजू आमकां सांगता बरेपणाक लागूनच तें घडटा म्हणून. म्हणटच आमी जेजू सोबे सदांच रावया. ताचे सरशिले आमी पयस वेचची न्हय. पूण कशे भाशेन? पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत आमी ताचे बरोबर एकवटून रावया. हे जेणे तो आमकां दिता. तर आमी त्या आपणावच्याक सदांच मागण्याची मनशां आमी जावंक जाय. म्हणजे कितें? ताका आजीर जावन आमचें जिवीत सारूंक जाय. आनी आजी ताका कशी जातली हांव आमच्या चिंतनांतली भावनांतली आमी भायर सरोंक जाय नाजाल्यार ती आमकां कंट्रोल करता. आनी असलें मागलें जें तुमकां हांवें सुचयलां की जेजूनच आमकां सांगलां म्हजे सवय रेगून रावता आनी हांव तुमचे सवय रेगून रावता तेन्ना
ही सगळीं चिंतना भावना जिचुची दवरली की ना तातूंतली आमी मोकळी जाता स्वतंत्र जाता. हे भाशेन आमी रातची सकाळची तर मागण्यांत रावत जाल्यार दीसभर मागीर ताची कोठाय आमकां मेळटली. सगळीं जाणां आमच्या हातोशें उमटेन दवरया, दोळे बंद करया, प्रत्येक संस्कारांत आमी जेजूच्या कोठान रावया. तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत पांयांची बोटां आसा ती सुद्दां तकले मेरेन भरोन येता. सगळें आमचे भितर आसा तितलें जेजू सगळें आसा, तें जेजूच्या नांवान भायर काडया. बरें वायट पॉझिटिव्ह कितें जावं तें जावं चिंतना उतरां कोन्यो सगळीं भायर ताच्या नांवान काडया. ताचें दवरलें की ना रोखडोच तो आमकां तातूंतली सुटका दिता. बरें तें उदीक बरें करून दिता, वायट आसा तें काडटा, दुसऱ्या संस्कारान आमचे सगळें तो आपलें बरेंपण भरून काडटा. व अणभव आमी बरवाशान घेवया कित्याक आमी ताच्या प्रिती मोगान वाडत वेता आनी आमकां तो खरेपणी आपल्या स्वतान सगळें शिकयतलो आनी ताची वाट पत्करली म्हणत आमकां तो परिपूर्ण जिवीत दितलो दीत आसा. तर आमी देवकारकां दिवया आनी आमचें सगळें जिवीत आनी सगळीं आमची मागणी देसांव देवा बापाक ओपन दिवया. आमेन.